भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. द्वितीयामांत 22:4-30-9 ह्या सकाळचे उतार आमकां म्हणटा. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:39 आमकां अशें म्हणटा की देखून आज उगडा आस्तवरा आनी तुमच्या काळजान कांसा या. सर्वेस्प जावन आसा देव जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. परतून म्हणटा देखून तुमी आज उगडा आस्तवरा आनी तुमच्या काळजान कांसा या. सर्वेस्प जावन आसा देव जसो सरकार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. वळी आमकां 40 म्हणटा आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततेक बरेपण लाभतले. आनी सर्वेस्प तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. तुमी लांब काळ जियेतल्यात. लांब काळ जियेतल्यात. आज वर्ते बासुणी मगाचे न्हू दीस जावन दीस जण एकल्यांचो देवाच्या उतराचेर पातयेवन आज आरामगोचो दीस आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो तसो देव आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी. ताच्या उतरान सकत आसा. ताच्या उतरान बळ आसा पदवी आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू सुरवेरस हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. लास्ट मेयांत 7 दीस आमी जेरिको नायट म्हूण केल्ले. 7 दीस म्हळ्यार राती 11 तावन 5 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचे आराधन. आनी आराधनांत 7 टायम डिवायन मसी करनासता. पारगांवांत एक भावान दिल्ली टेस्टमनी ही आसा की ताका व्हडलो एक पांयान गुळो आसलो आनी वखदां ती बरो जावना. 7 राती ह्या आराधनांत ताणें भाग घेतले. एवकरेस्तांतली दैवी सकत ताका स्पर्श करूंक लागली. मात्र न्ही गुळो खंय गेलो म्हूण कळीत ना. त्या गुळो आसता सुवाते तो दागपुणी दिसनासतना त्या सोम्यान माचपण सोडले म्हणून ताणें ही आपुरबायेची टेस्टमनी आमच्या मोबायलाक धाडला.
बघायचे न्हू. आज सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याच्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना सर्गेच्या बापाक अर्घा दिव्या एक घडी आमच्या दोळ्यान धांपया. बापा, हर एक दीस आपले उतार धाडून तूं तुज्या भुरग्यांक बऱ्या पोंड लाभयते. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. बापा, हर एक दीस तुज्या उतरांत सकत बळ कृपा मेळ्ळें आसा. हर एक रात तूं आमकां राखोन आसाय. त्याच उतरांत तूं आमकां जिवाळ दवरते बापा. बापा, त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळजांत हांव अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. मोगाचे न्हू, एक मोठे उतार आज आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 11 वर्स 35 अपुरपेचे ल्हानशे उतार. हे आज आमी जिवितांत ते बदलोवचे मात्र न्ही, आमी आमचे जिवीत उजवाडच्या बरें जिवीत जावच्याक आज देव आपल्या उतरांत आमकां परतून जागे तेकडे वाचया आमी. देखून तुजे भितर आसलेलो उजवाड देखून तुज्या भितर आसतलो उजवाडस काळोख जायन अशें सत्राय कर. दोन सेंटन्स. एक, तुज्या भितर आसलो उजवाड फर्स्ट. दुसरें म्हणटा की काळोख जायनशे सत्राय करा. काळोख जायनशे सत्राय करा. सत्राय करा. काळोख जावंक नजो. आमचे भितर उजवाड, आमी उजवाडाची भुरगीं. आमचे उजवाड खंयचो लायट असो ट्यूबलायट असो न्ही, जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड. तर पयल्या कुरिंथकरांत 3:16 हर एक मुठी म्हणटाय उतार आमी देवाची मंदिरां म्हणल्यार संवसाराक आयिल्लो उजवाड जेजू तुज्या भितर आसा. खंय आसा? म्हज्या भितर आसा. खंय आसा? म्हज्या भितर आसा. म्हज्या भितर आसा. आज म्हज्या म्हाका उतार म्हणटा की तुजे भितर आसतो उजवाड पालवाय नाका. तुजो भितर आसतो उजवाड काळोख जायशे करिनाका. केदार काळोख जाता. आज दुस्मानकायेची वणत वयर उबारल्या वेळार आमचे भितरलो उजवाड रागान, मोसरान, गर्वान, समाधान नासतना भोंवताव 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 भोंवताव. हांव एक तुमकां घडी सांगता. एकटमात आस्तेच्या समस्यांत सांपडल्या वेळार बायल म्हणा लागले, सगळी आस्त तुज्या भावाक सोड सोड आनी आमी या पयस्या हांगा नाका पयस्या गांवांत घडली गजाल. आनी हर एक वर्सां रितीरिवेचे कुटाम ये 2 जाणां भुरगीं. आनी हे बहीण म्हणा लागले की घोवाक 2 जाणां भुरग्यांक देव पोसता. आमी कितें शिकल्या न्ही गे, आमी या पयस्या. आनी तांचे कोणी एक इश्ट प्रत्येक अनुभवार्थी एक UP सायडी त्या सुवातेर ते काम करनासली. आनी ताणें कितें अचानक गांवांत आयिल्ल्या वेळार आमच्या गांवांत तुका शिक्षकी जावन काम मेळटा थंय ये. ती थंय गेली. रेंटाक घर काण घेतलें आनी बरें काम इस्कॉलांत तांकां मेळ्ळें. कितें शिकली इस्कॉलांत तांकां बरें काम. हांगाचे परस सोड गेलीच ती मोतीच्या बेजाऱ्या खातीर. मोगाचे न्हू, वेच्या पयले ताणें सगळे घरांनी खाली केलें आनी वेता आसतना घोवान एक बायलेन बायबल हातान घेतलो आनी सुम्या तुवें आमकां वाट दाखयची. आमी सगळें सोडटा. आमकां झगडे नाका, इरार नाका. कुटुंबादार आसा तुमी समाधान, आमी समाधानान शिवया. आमकां आनी झगडे नाका. त्या गांवांत गेली. थंय काम मेळ्ळें तांकां. काम मेळटना एकच एक क्रिस्तांवांची त्या सुवातेर ना. मोगाचे न्हू, आनी जिवितां उजवाड असो धनी, जिवीत उजवाड असो जेजू हांच्या सांगात आसलो. त्या खातीर जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 उतार देवाचे म्हणटाने की जोशुआ जसे हांव म्हज्या सांगात आसा सेम देव हांव तुज्या सांगात आसा म्हण देव जोशुआक म्हणटा. जसे म्हज्या सांगात असर्या करतना आसलो, दर्यो उक्ते करतना आसलो, खडपात उदक भायर येशे करिल्लो देव हांव मान्न दिता आसतना आसलो, प्रत्येक तर मास दितना आसलो, हर एक दीस म्हज्या सांगता सेम देव जोशुआ हांव तुज्या सांगात आसा. त्या खातीर जोशुआ तूं पांय दवरची ती भूंय आशिर्वादीत जाता. वळी 5 म्हणटा ये जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 तुज्या विरुद्ध कोणीय कांय करूंक शकना. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 म्हणटा की तूं खंय गेले जोशुआ हांव तुज्या सांगात येता.
कित्याक मोइशेसाचो मुखामुखी उरलेलो देव, इश्टा बरी उरलेलो देव, जोशुआ सेम देव हांव तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या कुटुंबाक कोणाची उलोवंक ना, कितें करचें म्हूण कळोवंक ना. दीस आयलो क्रिसमस असो आनी दुबळो लोक थंय आसलो आनी हांचे कडेन आसले पयशे आनी कितें करचें म्हूण चिंतलें. तांणी सुमार 28 घरांक, कित्याक म्हणल्यार तांकां बोकऱ्या मांस इवन त्या सुवातेर खावंक बारीक कश्ट आनी थोडे वस्तू मोलादी हाडूंक बारीक कश्ट आनी 28 तांच्या एरियांत 28 जाणां क्रिसमसच्या पयल्या दिसा मांस आनी थोडी वस्तू तांकां दिली. तुमी फाल्यां आमचे क्रिसमस बरें आचरण करचे. तांच्या एरियांत ते फर्स्ट टायम कितें तेणी पळयल्लें, दिवचे घेवचे असलो मनोभाव आनी एक उदार मनाची. तांकां बारीक खुशी. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस पाशार जाले, वर्सां गेली आनी प्रत्येक तांची भुरगीं वाडोवन आयली. ही हर एका फेस्ताक कितें ना कितें त्या 28, 29 घरच्या कितें ना कितें दिवंकूच लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस असो आयलो की एक दीस तांच्या घरांत ते अकंत आयले, कश्ट आयले. त्या कश्टाच्या वेळार ती सगळी भियाली. 29 घरांच्यांनी सगळ्या कुटुंबांच्यांनी सांगाता म्हणून होल नायट, डे अँड नायट तांच्या पक्ष रावून ती झुजोंक लागली. मात्र न्ही अनभवर्तेच्या गांवांत जेजूची वळख सगळ्या लोकांक मेळ्ळी. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज तुज्या द्वारी म्हज्या द्वारी देव जायती कामां करूंक आशेता. चिंती नाकात, तुवें सिंपल चिंती नाकात हांव शिकोवंक ना, हांवें चड शिकोवंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजें जिवीत एक आसलें कश्ट त्या लोकां खातीर मागाचें. म्हजें गिफ्ट ह्या प्रिचिंगार ओडुटले शर्मा दिवच्यान न्ही, म्हजें एकच गिफ्ट जावन आसलें की वरान वरां पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार मागचें. ती म्हजें देणें आनी ती म्हजी आशा. हांव 32 इयर्स कॅरिस्मेटीक म्हळ्यार हांव 17 वर्साचो भुरगो आसतना डिवायन रिट्रीट सेंटर पोट्टा रितीर गेलो. त्या दीस जेजू म्हाका हात लायलो, टच जालो. त्या दीस हांव रात आनी दीस हांव बसून लोकां खातीर मागोवंक सुरू केलें. म्हज्या गांवांत बँड्रा आयलो, थंय शुभ वार्ता परगटणी करूंक सुरू केली. थंय लोकांक देवाची वळख दिवंक सुरू केली. थंय ताणें वडाला तो परतून बँड्रा, हांगातून इस्रायल, परतून बॉम्बे. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुज्या भितर सेम उजवाड आसा, तो काळो कन्या नाका. कित्याक म्हळ्यार आमकां हे संवसारांत मोटवे जिवीत आसता पर्यंत ती तुज्या इश्टाक, तुज्या भावाक, तुज्या पेल्याक एक उजवाड जावनशी. काळोख जावन न्हय, काळोख जावन न्हयसो न्हय, उजवाड जावनशी. एकामेकाक आदार दिया, सपोर्ट करा. खंय तुज्या एरियांत कोणी सीक आसा, पिडेस्त आसा, वच ताका वचून मेळ, बस, इरे बसय, उलय ताच्या लागीं. इल्ले ताचे कश्ट हळू जातले. ताका गरज ना तुज्या 1-2 किलो फ्रुटाची, ताका गरज ना तुज्या पयशाची. ताका जाय 1-2 मोगाचे उलोवणे, एक अर्दे वर थंय स्पेंड कर. तुमच्या वाड्यान कोणीय उतर प्रायची आसात, वचून बसा एक अर्दो वर, हप्ता एक पावटी समाधानी बरें करून उलया. तांकां एक भारी खुशी जाताली. कित्याक म्हळ्यार तांची भुरगीं खंय आसतली होण ना, कोणीय म्हज्या लागीं आयला, भारी खुशी जाताली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या भितर उजवाड काळोख जायनाशी सत्राय करा. कित्याक तो जेजू सदांच तुजेर जिवीत उजवाडायशी करूं दी. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जिविताचे ओशन रतामासाचे सादाय काण सर्गीचे दिवन कृपे जरीचे.
करता मासाचे जाताय खाण सर्गीचे देवण कृपे जरीचे जिसू तू मोजोराय जिसू तू म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ले अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें काजार जावन 4 वर्सां जाल्लीं आनी सुमार 2 वर्सां जावन एका भुरग्याच्या देण्या खातीर आमी आशेवन आसल्यो, पूण 2 फावटी मिसकॅरेज जावन गेलें जाल्ल्यान आमकां जायते निराशा भोगली आनी त्या दिसांनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसल्यो. देवाचे कृपेन हांव प्रेग्नंट जालें आनी एका चेडवा भुरग्याची आवय हांव जाला आतां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दिता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तारा म्हणली एक बहीण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजें डिलिव्हरी नॉर्मल जाल्लें, पण म्हज्या भुरग्याची भलायकी पाड जाली जाल्ल्यान ताका NICUन दवरचें पडलें. त्या वेळार भुरगें बेगीचे बेगी रिकवर जावचे खातीर आनी ताका बरी भलायकी पाटी मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्षांत देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसल्यो. देवाच्या कृपेन म्हजें भुरगें परत्यान बऱ्या भलायकेक पाटी आयलें आनी सगळें बऱ्या तरेन जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 121 वर्स 6. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. Psalm 34, 1-9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्घां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या बहिणीच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी बहीण हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लें, ताच्या नाकाक मार जाल्लो आनी ताच्या नाकांतल्यान दराळ रगत वळटलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सगळे ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आमी मागलें.
आणि देवान आमचे मागणे ऐकले. आता सगळे त्याचे रिपोर्ट नॉर्मल येयला, कसलेच प्रॉब्लेम नसताना बऱ्या तरान ते हॉस्पिटलात जावन डिस्चार्ज जावन घरा आयला देखून धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुझे नाव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक सर्वेस्परा तूं सांडून घालिनाय. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा, म्हाका एक इंटर्नशीप मेळ्ळा जे म्हण हांव जायते ट्राय करनासलो आनी जायते कंपनीक हांवें इंटरव्यू दिल्ली तरी म्हाका इंटर्नशीप मेळ्ळें ना. हर एक पटी म्हाका निराशात मेळटली जाल्ल्यान म्हाका इंटर्नशीप मेळटली म्हणलो होपूच हांवें होगडोवन घेतलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां कान घेवन सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. ह्या उपरांत म्हजो बवार्थ वाडलो आनी परतेन एक पटी हांवें एका कंपनीक इंटरव्यू दिवंक म्हूण गेलीं. सप्टेंबर 18 तारखेर म्हज्या जल्मादिताच देवान म्हाका एक वर्तें अजाप पळोवंक फावो केलें आनी ज्या जाग्यार हांव इंटर्नशीप अप्लाय करूंक गेल्ली थंयसर म्हाका इंटर्नशीप मेळ्ळें. इतलें वर्तें अजाप म्हज्या जिवितांत घडले खातीर धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 4 वर्स 9. शांतीन हांव आड पडटा आनी म्हाका न्हीद पडटा, कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विशयो घेवंक दितलोय. मोगाचे न्हू, धप्पे आमचे थोडे जाता जाला. तुका सुम्यान विसला. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16. तुज्या भितर खंयचेय देणें आसा केन्ना चिंती नाका हांव एमटी, कांयच ना कांयच ना कांयच ना कांयच ना जाल्यार कोणाक एक हॉस्पिटल वचून मेळ ताजेर उलोवन तें बुजोवचें म्हण देणें तुका आसा. त्या खातीर हर एकल्याचे भितर एक एक देणें आसाच. यूज करा तें देणें. त्या खातीर आनी आमी देवाच्या मोगाची जातल्या. एकडे आमची थोड्या धांप्यांनी मागया. बापा, तुका आमी अर्घ दिता. आमचे भितर उजवाड काळोख जायनाशें सदांच आमकां राखोन व्हर. बापा, कित्याक तुवें सांगलें तुमी संवसाराचें मीठ, तुमी संवसाराची उजवाड. सुम्या, तुज्या आत्म्यान आज आमकां भर. सुम्या, कितलेय पण तालेंत आसात, देणी आसात, कन्फ्यूज जावन कंगाल जावन देदस्पो जावन सुसायड आतां करचें की मागीर करचें की म्हणून आज कितली भाव भयणी चिंतून बसला. असल्या भाव भयणीशी काकूत कर. परतून तांचे भितर उजवाडून दी. काळोख जायना जावं दी. काळोख जायना जावं दी. सुम्या, मोगाचे तुम्ही भूंय दवरली, पांय दवरली, भूंय ती आशिर्वादीत जाता. कित्याक तुमी उजवाडाची भुरगीं. बापा, जेजूच्या नांवान मागता हांव. आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरण चिंतणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, काम नातलेल्या, कावजून भिरांतीन अस्कत असमाधानान हिराऱ्यान बुडल्ल्या हर एकल्या भाव भयणां आज कोणी पैण्यार वतात, कोणाचें ऑपरेशन ब्लड चेकअप करूंक वतात, जावं फुडें खंयचे रिपोर्ट कलेक्ट करूंक वता. ह्या सगळ्यांचेर बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान हे आशिर्वादीत जावं दी. सगळ्या वायटांत निवार म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो, आज सोनवार जानेवारीची 11 तारीख. आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसात. मिराकलस क्रॉस गांवठाण कोल्हापूर ह्या सुवातेर एका दिसाची विशेष आउटरीच कोंकणी भाशेन आसतलें. सकाळी 9:30 तावन सांजेर 4:30 पर्यंत थंयसर अर्घ वांकणी, शिकोवण, पवित्र साक्रामेंताचें आराधन, पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें आनी पवित्र मिसाचें बलिदान आसतलें. ब्रदर प्रकाश आनी सगळे डिवायन मर्सी टीम हे सगळे रेतीर चलून व्हरतली. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करा. कार्मेल आश्रम कटकेरे कोटेश्वर ह्या सुवातेर जानेवारीच्या 15, 16 आनी 17 तारखेर 3 दिसांची विशेष रेतीर आसतली. सांजेर 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत हे रेतीर आसतली. अर्घ वांकणी, शिकोवण, पवित्र मिसाचें बलिदान, पवित्र साक्रामेंताचें आराधन आनी पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर विशेष मागणें आसतलें. ब्रदर प्रकाश आनी सगळे डिवायन मर्सी टीम हे सगळीं चलून व्हरतली. हे ह्या मोगाच्यानो व्हडा संख्यान ह्या 3 दिसांनी सोम्याची कृपा अनुभव करया. ताबोर वस्ती रेतीर जानेवारीच्या 19, 20, 21 आनी 22 तारखेर आसतली. जानेवारीच्या 19 तारखेर सांजेर 4:30 तावन 22 तारीख 2 वरां पर्यंत ही रेतीर चलून आसतली. ताबोर टीम, ब्रदर प्रकाश
आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम ह्या सुवातेर ही सगळी रेतेर सोलून व्हरतली. येया मोगाचनो आनी सोम्याची वर्ती खाकुल्ट आनी कृपा सोम्या संगता रावून आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण त्याच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो पूत एका रॉंग रिलेशनशिपांत आसलो आनी त्या पाड रिलेशनशिपांतून भायर येवचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांच्या लागची देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत त्या रॉंग रिलेशनशिपांतून भायर आयला आनी आतां बऱ्या तरेन आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकते आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणा. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 उपकारां खातीर देवाक अर्घ दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो पूत सिंगापूर काम करतलो आनी तिजी विजा एक्सपायरी जाल्ली. ताका ताजी विजा रिन्यू जावचे खातीर हांव कळनासतना जेजू लागीं मागून आसली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें. तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांवें रिपीट करून म्हज्या पुता खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पुताची विजा रिन्यू जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. तशेंच म्हजी भलायकी बरी आसनासली आनी हांवें डॉक्टरांक विजीट केलें आनी डॉक्टरान सगळे टेस्ट करीचे म्हूण सांगलें. सगळे टेस्टाचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव सदांच मागून आसली. आतां म्हजे टेस्टाचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. एक भयण तिच्या आनी तिच्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा हांव आनी म्हजी धूव UK आयिल्ली आनी साबार तेंपात हांव कामां सोदून आसली. देवाच्या कृपेन आमकां बरें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. आमी सकाळीं दनपार आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत भाग घेतल्या आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां कळनासतना आमी रिपीट करून मागणें करतल्या आनी ह्या वेळार देवान आमचें मागणें आयकून आमकां बरीं कामां फावो केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 12 वर्स 6. सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकी. स्वीडल म्हणली एक भयण उडपी थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी मम्मेची भलायकी केदाळे बरी आसनासली. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांच्या लागच्यान देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी मम्मेची भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. तशेंच सेकंड इयर इंजिनियरिंगांत म्हजे बरे रिजल्ट येवचे खातीर हांव देवा लागीं मागून आसली. सकाळीं दनपारां सांजेर ऑनलायन इरवच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां सदांच रिपीट करून हांव मागून आसली. देवाचे कृपेन म्हजे रिजल्ट आतां बऱ्या तरेन आयला आनी बऱ्या मार्क्सांत हांव पास जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां हांव दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकुळट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव ताचेर भरवसो दवरतात तीं सुभागी. एक बहीण बंटवाळ थावन देवान तिच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजें धूव LLB करतलें आनी ताका बरे रिजल्ट मेळचे खातीर आनी बऱ्या मार्क्सान तें पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां सदांच रिपीट करून आमी मागून आसले. देवाच्या कृपेन म्हज्या धुवेक बऱ्या मार्क्सान पास केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांचेर दया करता.